उपजिल्हाधिकारी, मामलेदार, कावन्सिलर्स, सगळे सत्कारमूर्ती, उपस्थित देशप्रेमी नागरीक, विद्यार्थी मित्र, तशेंच आमचे इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, प्रिंट मिडिया, स्वातंत्र्य सैनिक, उपस्थित भाव आनी भयणीनो, भारतीय प्रजासत्ताक दीस मनोवपा खातीर आज आमी सगळे हांगा जमल्यात. 26 जानेवारी 1950 दिसा भारत आपलें संविधान स्विकारून स्वातंत्र्य, समानता, बंधुता आनी न्याय ह्या मुल्यांचेर आदारिल्लो गणतंत्र देश म्हूण फुडें सरलो. आयचो दीस फक्त भारताचो तिरंगो फडकोवपाचो न्हय, तर विकसीत राष्ट्र उबारणेचे संकल्प करपाचो दीस आसा. इश्टानो, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांणी मांडिल्ले विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न साकार करपा खातीर गोंय सरकार स्वयंपूर्ण गोवा ह्या धर्तेर नेटान पावलां मारता. ते खातीर सर्वसामान्यांच्या कल्याणाचे ध्येय बाळगून सरकार वेगवेगळ्या घटकां खातीर योजना तयार करता. सरकारी सेवा थेट तळागाळांतल्यान सामान्य मेरेन पावच्यो हे खातीर सरकार वावुरता हे सांगतना म्हाका खूब अभिमान दिसता. कितल्याशाच गोंयकारांक तांच्या हक्काचें घर दिवपा खातीर सरकारान म्हजें घर योजना लागू करून हरेक नागरिकाक चिंतामुक्त जिणेचे आदार दिल्लो आसा. गोंय सरकारची ही योजना गरीब आनी सामान्य मनशाक स्वताच्या घराचें स्वप्न पूर्ण पूर्ण करपा खातीर संदी दिवपी म्हत्वाची योजना आसा. गरीब, मध्यवर्गीय, शेतकरी, कामगार लोकांक म्हजें घर म्हळ्यार फक्त चार वण्टी न्हय, तर सुरक्षीत भविश्याची गोंय सरकाराची गॅरंटी आसा. पर्यटनाच्या वांगडाच शेती वेवसाय हो सुद्धा राज्याचो अर्थवेवस्थेचो घटमूट कणो आसा. आधुनिक तंत्रज्ञान, ऑर्गेनिक शेती, वॉटर कन्झर्वेशन आनी शेतीपूरक उद्योगांचेर भर दिवन गोंय परतून शेती समृद्ध जावपाक लागल्या. ते खातीर वेगवेगळ्या शेती वेवसायाचेर सरकारान अनुदान योजना चालू करून सेल्फ एम्प्लॉयमेंट आनी सेल्फ डिपेंडंट महिला आनी युवा घडोवपाच्या दिशेन पावलां उखल्लीं. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा सकयल राज्य सरकार अंत्योदय तत्वांचेर काम करता. गरीबांतल्या गरिबा मेरेन सरकारच्या सुविधांचो लाभ पावोवपा खातीर सरकार काम करता. सांगपाक अभिमान दिसता तो म्हळ्यार केंद्राच्या ग्रामीण रोजगार उपक्रमांनी देशाची सामाजीक आनी आर्थीक सुदारणा केल्ली आसा. हालींच विकसीत भारत रोजगार आनी आजिविका मिशन गॅरंटी कायदो केंद्रान संमत केला. तो आदल्या मनरेगा कायद्याची सुवात घेता. ग्रामीण भागांतल्या रोजगाराक उदरगतीचे माध्यम करपी हो कायदो विकसीत भारत 2047 चे ध्येय साध्य करपी आसा. शेतकी वाठाराच्यो गरजो लक्षात घेवपी हो नवो कायदो वर्साक 125 दिसांच्या रोजगाराची खात्री दिता. व्हीबीजी रामजी म्हळ्यार विकसीत भारत ग्रामीण रोजगार आजिविका मिशन गॅरंटी कायदो ट्रान्सपरन्सी, उदरगत नियोजन, आर्थीक जबाबदारी आनी शेतकऱ्यांची संवेदनशीलता सांबाळटा. आमचो सोबीत सुंदर गोंय फक्त दर्यावेळो न्हय, तर देवळां, चर्ची, मठ आनी वारसो थळां खातीर सुद्दां फामाद आसा. स्पिरिच्युअल टुरिझम खातीर मानसीक शांती, संस्कृती आनी आर्थीक विकास हांचो सुंदर संगम घडटा. आज आमचे ध्येय फक्त पर्यटन न्हय, तर रिजनरेटीव टुरिझम सकल सैमाचे सांबाळ करून स्थानीक लोकांक फायदो दिवपी पर्यटन वेवसाय जावचो, तोच हेतू धरून सरकारान पावलां मारल्यात. टुरिझम वाठारांत टावट्सचेर खर कारवाई सुरू केल्या. रिस्पॉन्सिबल टुरिझमच्या दिशेन वतना आमी टुरिझम कायद्यान रिफॉर्म्स, न्यू पॉलिसीज हाडपाचो काम केल्लें आसा. तरी पर्यटन क्षेत्रांत garbage, taxi service, stray cattle menace सारक्यो समस्या आसतल्योच. संबंदीत खात्या कडेन चर्चा करून ह्यो समस्या सोडोवपाचो आमची प्रायोरिटी दिल्ली आसा. स्वदेश दर्शन योजन, उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत विकास कामां, फर्मागुडयेर छत्रपती शिवाजी महाराज डिजिटल म्युझियम, पर्वरीचे टाउन स्क्वेअर प्रकल्प, युनिटी मॉल सारखे प्रकल्प हे फुडारांतले पर्यटनाचे आकर्शण थारतले. पर्यावरण सांबाळून सगळ्या प्रकल्पाचे काम जाता. ह्या सगळ्या प्रकल्पांतल्यान गोंयकारांक प्रत्यक्ष आनी अप्रत्यक्ष रोजगाराच्यो संदी मेळटल्यो. राज्याची अर्थवेवस्था घटमूट जातली. आतां मेरेन गोंयांत येवपी पर्यटक फक्त दर्याचेच भोंवडी करताले, पूण दर्या पलतडचे गोंय पर्यटकांनी पळोवचें म्हूण आमी सुरू केल्ल्या प्रयत्नांक यश मेळ्ळां हें फाटल्या वर्साच्या वाडिल्ल्या पर्यटक संख्येन दाखोवन दिल्लें आसा. गोंयांत पर्यटन सोंपलां असो खोटो प्रचार करपी लोकांक हें योग्य उत्तर आसा. फाटले म्हळ्यार 2025 वर्सा 1 कोटी 8 लाखां वयर पर्यटकांनी गोंयची भोंवडी केली. तातले सादारण 1 कोटी 2 लाख हे देशी जाल्यार 5 लाखां वयर विदेशी पर्यटक आसात. हाचे वयल्यान कोविडा उपरांत गोंयचें पर्यटन सावरलां आनी खोट्या अप्रचाराक लेगीत ते बळी पडुना हेंच सिद्ध जाता. जबाबदार पर्यटन करतना गोंयांत येवपी पर्यटक सुद्दां रिस्पॉन्सिबल आसचे, हीच आमची अपेक्षा आसा. गोंयची भोंवडी करतना सुंदर गोंय अशा आसा ताचे परस सुंदर दवरपाक सहकार्य करचें हेंच सरकाराचें आव्हान आसा. पर्यटकांचो आंकडो वाडलो तरी क्वॉलिटी टुरिस्ट गरजेचें आसा, कारण तातूंतल्यान आमची अर्थवेवस्थेची घटमूट जावपाक मदत जातली. आंतरराष्ट्रीय विमान सेवेचो विस्तार, पर्यटकांक बऱ्या दर्जाचे सुविधा, आध्यात्मीक पर्यटन वाठारांतल्या नव्या वाटांनी हे सगळें घडोवन हाडलां हें सांगतना म्हाका अभिमान दिसता. क्रूज पर्यटनाक सुद्दां बरो प्रतिसाद मेळपाक लागिल्लो आसा. एवरी इयर क्रूज पर्यटनाक वाड जायत आसा. छत्रपती शिवाजी महाराजांची शिवजयंती ही फक्त उत्सव न्हय तर शौर्य, स्वराज्य आनी सुशासनाच्या प्रेरणाचो तो उत्सव. तुमकां सगळ्यांक सांगपाक उमेद दिसता की म्हळ्यार अंदू शिवजयंतीची कार्यावळ सरकार म्हापशान करतले. शिवशाहीचो इतिहास नव्या पिळगेक कळचो आनी तांकां शिवबांची हुशारी, युद्धाचे डावपेच आनी स्कील कळचे ह्या हेतून तो निर्णय घेतला. 21 फेब्रुवारीक भव्य दिव्य असो कार्यक्रम बोडगेश्वर मैदानार जातलो. आज खूब स्पिडीन टॅक्नोलॉजी बदलता. अशा वेळार टॅक्नोलॉजीची वाठारांत क्रांती घडोवपाक गोवा सज्ज जाल्लें आसा. तरणाट्यांच्या IT startup प्रोजेक्टाक सरकार प्रोत्साहन दिता. IT खात्यान AI mission 2027 धोरण सुरू केलां हें सांगपाक म्हाका अभिमान दिसता. सरकारी सेवांचो फायदो कसो घेवचो आनी ते खातीरची प्रक्रिया सांगपी AI chatbot सुद्दां चालू जाता. सर्वसामान्यांक ह्या सेवेचो बरोच फायदो जातलो. 27 खात्यांच्यो 127 सेवा ऑनलायन सुरू आसात. ताचो सामान्यांत बरोच उपयोग जाता. AI chatbot सेवा ही गोवा ऑनलायन सर्वीस आनी घटमूट करपाक आदार दितली. राज्यांतली इंटरनेट सेवा सक्षम करपा खातीर स्टारलिंक कडेन सरकारान एक MOU केला. सांगपाक उमेद दिसता, आज मेरेन IT वाठारांत केल्ल्या कामाक लागून गोंयांत स्ट्रॉंग स्टार्टअप इकोसिस्टम निर्माणा खातीर केंद्र सरकारान बेस्ट परफॉर्मर अवॉर्ड पुरस्कार दिल्लो आसा. तुवें इलेक्ट्रॉनिक क्लस्टरान 2027 मेरेन 70% कंपन्यो सुरू जातल्यो. ताका लागून नवकल्पना, रोजगार आनी उद्देगीक विकासाक उर्बा मेळटली. आतां मेरेन गोंयांत सुमार 750 स्टार्टअप सुरू जाल्यात. तातूंत सुमारे 35% वयर स्टार्टअप हे महिला उद्देजकांचे आसा. AI वाठारांत IT खातें रोखडेच सेंटर ऑफ एक्सलन्स सुरू करतले. इंजिनियर्स, इंडस्ट्री रिसर्चर्स हांकां AI आदारीत प्रकल्पां खातीर एक प्लॅटफॉर्म मेळटलें. महिलां खातीर ड्रोन टेक्निशियन आनी पायलट प्रशिक्षण सुरू करून IT वाठारांत सक्षम बायलां तयार करप हो हेतू आसा. सरकारान डेटा सेंटर सुरू करपाक पावलां मारल्यात. तुवें इलेक्ट्रॉनिक क्लस्टरा भितर ते उबारतले. खेळा वाठारांत सुद्दां गोंय बरी कामगिरी करत आसा. युवा खेळगड्यांक उर्बा दिवपा खातीर सरकाराक खेळा खात्यांतल्यान अनेक उपक्रम चालू केल्ले आसात. तातूंतल्यान उर्बा घेवन आमचे गोंयकार खेळगडे राज्याचें नांव उज्ज्वल करतात. मित्रांनो, स्वदेशीचो स्विकार करप ही काळाची गरज आनी आमची जबाबदारी आसा. स्वदेशीचो स्विकार म्हळ्यार आमची राष्ट्रभक्तीचो, स्वाभिमानाचो आनी आत्मनिर्भरतेचो भाव जावन आसा. आमी जेन्ना स्वदेशी वस्तूंचे स्विकार करतले तेन्ना इनडायरेक्टली देशांतले शेतकार, कामगार, उद्योजक आनी लघु उद्योगांक आमी निश्चितपणान बळ दितले. स्वदेशी खातीर देशाची अर्थवेवस्था मजबूत जातली, रोजगार निर्मितीक बूस्ट मेळटलो आनी भायल्या देशांचेर आमकां अवलंबून उरचें ना. आयच्या काळात स्वदेशी म्हळ्यार अनडेव्हलप भारत न्हय तर आधुनीक भारताचे अभिमान आसा. Make in India, vocal for local सारख्या उपक्रमांनी भारत आज तंत्रज्ञान, उद्योजक, उद्योग, स्टार्टअप आनी संशोधनात जगाक मार्ग दाखयता ही खोशयेची आनी गर्वाची गजाल. स्वदेशीचो स्विकार म्हळ्यार आमची संस्कृती, परंपरा आनी पर्यावरण सांबाळपाचो संकल्प आसा. कांय संगीतकार आनी तरी तशेंच कांय पत्रकारांचो आज हांगा भोवमान जातलो. वता वता तांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. पत्रकारिता तो लोकशायेचो चौथो खांबो. ज्या पद्दतीन पत्रकार काम करता तांचे खरेंच कौतुक करपाचें. दीस रात ते सत्य लोकां मुखार हाडपा खातीर काम करतात. तांचो भोवमान हो खरोच ह्या क्षेत्रांत येवपी नव्या पत्रकारां खातीर इन्स्पिरेशन थारतलो. आयच्या गणतंत्र दिसा आमी सगळे एकठांय येवन स्वदेशी स्विकारुया, आत्मनिर्भर भारत घडोवया आनी संविधान दाखयल्ली मुल्यां आमच्या कृतींतल्यान जिवंत करया. मित्रांनो, आज ह्या प्रजासत्ताक दिसाक आमी सगळे संकल्प करया की संविधानाची तत्वां सांबाळून प्रामाणीकपणान स्वच्छ, सक्षम आनी आत्मनिर्भर भारत घडयतले. जनतेच्या सहकार्यान सरकाराचे प्रयत्न यशस्वी जावन स्वयंपूर्ण गोंय, विकसीत भारताचे स्वप्न नक्कीच साकार जातले हो विश्वास म्हाका आसा. भारत माता की जय. वंदे मातरम. जय हिंद. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.